this is my guess. I hope some research should be done on this, and we should encourage to create more on literature in this language, and also a dictionary with all the 3 segments of the language getting in one word. I think our Chief Minister of Goa has been very kind to announce at 10 lakhs. I feel it's too small for a state to give us this donation. You should make it 50 lakhs so that there are a lot of work pending, and you should increase it. This is high time the government get more involved, and also Karnataka government should give us more. And I hope one day, Mr. Deshpande ji, I hope him the next Chief Minister of India. I pray to God he comes and we may get a lot of money from him when he comes, and we pray that all these people are striving, working for this, they really, God bless them with best of health, long life, and long live India, long live Karnataka, and long live Konkani. Thank you. धन्यवाद तुमका. देव बरे करो म्हणटा. यादिष्टिक देवनो सन्मान करता ती श्री दिगंबर कामत हानी, श्री एस.एम. सय्यद खलील हांका यादिष्टिक देवनो सन्मान कोरका म्हणू श्री दिगंबर कामत चीफ मिनिस्टर गोवा हांका नेमगून घेता. वेदी वेला मानेस्तानो भयणीनो आणि भावानो 85 वर्साचें वय त्या पासून पेलपाची ताकद त्या पांयाक आतां उरूंक ना, पूण म्हाका बसून उलोवचें पडटा. सन्मान हो म्हजो जावपाचो आशिल्लो के पै म्हणजे हातान तेन्ना आतांच तांकां तांचें स्मरण करून हांव सन्मान हो स्विकारला तांचे यादी तांचे बदला आसतलो. म्हाका इतलें करून उपकार जाता अशें सांगून बसूं येतालें, बसते प्रमाण म्हाका सांगलें 5 मिनटां उलय म्हणून. उलोवचें पडलें जाल्यार हांव उलयता बसते प्रमाणाची ऑर्डर ती. म्हणटकच 7-8 वर्सां पयलीं अमेरिकेक पाविल्लो. गोंयांत आमकां भवितव्य ना, फुडार ना, पूण जे फुडार सोदपाक अमेरिकेक गेल्ले अशे गोंयकार थंय कितलेशेच आसात. तांचें एक ऑर्गनायजेशन आसा गो आव नांवाचें, गोवन्स ऑर्गनायजेशन्स इन अमेरिका म्हणून. म्हाका चीफ गेस्ट म्हणून आपयल्लो ताणें. ते दोन वर्सांनी एक हे घडोवन हाडटात, संमेलन घडोवन हाडटात, एक गेट टुगेदर आसतात. 3 दीस ते एकठांय रावतात. ते कॅलिफोर्निया त्या वर्सा कॅलिफोर्नियांतल्या इर्विन गांवांत सुमार 300-350 कोंकणी गोंयकार बायल भुरगे सयत येवन राविल्ले. एक समजलं हॉटेल ताणें भाड्याक घेतलें हॅमिल्टन म्हणून. आनी त्या भायर लॉस एंजल्स ते सान फ्रांसिस्को पर्यंतचे वाठारांत जे लोक रावताले ते सकाळीं उठून येताले, रातचे हांगा आमचे बरोबर दीसभर रावताले, रातचे घरा वताले. पूण तेय आनी काय आशिल्ले. इतले हे 400-500 लोक जमिल्ले संमेलनांत एकच गोंयचो क्रिस्तांव दिश्टी पडलो म्हाका. तो आल्फ्रेड ब्रॅगास नांवाचो म्हजो इश्ट, आकाशवाणी पणजी केंद्राचो एक अधिकारी एक वेळचो. हांवें विचारलें, आल्फ्रेड बाब, हांगा अमेरिकेंत गोंयकार क्रिस्तांव नात म्हणून आसा रे. असो संवसारांत एक तरी देश आसा जंय गोंयकार क्रिस्तांव पावूंक ना. पूण तांचेंय एक ऑर्गनायजेशन आसा ते अमेरिकन गोल्स नांवाचें. तेय अशें 2-2 वर्सांनी एक संमेलन घडोवन हाडटात. थंय मंगळुरी क्रिस्तांव जमतात ना, तांचें आनीक एक ऑर्गनायजेशन आसा. थंय मंगळुरी हिंदू पावता ना, तांचें आनीक एक कोंकणी समाज म्हणून आसा. अमेरिकेंत मराठी लोक आसात. मराठी भाशेक तांकां सगळ्यांक एकठांय करता. तांची अस्मिताय एक, म्हणजे ही पर्सनालिटी एक,
तांगेले एकच ऑर्गनायझेशन, एकच संमेलन. गुजराती, बंगाली, पंजाबी हांचे अशें कोंकणी लोकांची 4 पर्सनॅलिटीज, 4 संमेलनां. इतलो डिसइंटिग्रेटेड समाज आमकां संवसारांत दुसरे कडेन कोणूच मेळपाचो ना. ज्यू लोक डिसइंटिग्रेटेड जाल्ले, पूण आपूण ज्यू म्हणून तरी एकठांय येताले, ह्या कोंकणी म्हणून एकठांय येतात. ह्या असले डिसइंटिग्रेटेड समाजाक एकठांय हाडल्या शिवाय सामाजीक पुरुशार्थ जावपाचोच ना. सगळे वैयक्तीक पुरुशार्थान व्हडले जातले. व्हडले बँकर्स, व्हडले इंडस्ट्रियलिस्ट, व्हडले लेखक, व्हडले आनी कोण व्हडले ब्युरोक्रेट्स अशे आसतले. पूण एक कलेक्टीव म्हणून पळय एक अचिवमेंट आसा, तो करपा खातीर एक समाज घडोवन हाडूंक जाय. 1939 हाणें माधव मंजुनाथ शानभागान एक कॉन्फरन्स घडोवन हाडले कारवाराक, आनी तातूंत मंगळूरचे, गोंयचे आनी मुंबयचे अशे गोंयकार आशिल्ले, हिंदू आनी क्रिस्तांव दोनूय. त्या लोकांनी ह्या सगळो समाज एकठांय बांदून काडपाक एक भास, एक लिपी, एक साहित्य, एक हे हातूंत गुंथून ताजो एक समाज कोंकणी समाज करतो म्हूण ताणें थारिल्लें त्या वेळाचेर. ते अजून आज 70 वर्सां जायत आयली, अजून काम जावंक ना. जो पर्यंत सगळे लोक अशे एक समाज म्हणून येना, तो मेरेन गोंयकार सामुदायिक पुरुशार्थ कसलोच करूंक पावपाचो वतो. कोंकणी मनीस सामुदायिक पुरुशार्थ करून कसलोच करूंक पावपाचो ना. डायवर्सिटी ह्या देशांत खूब आसा, तशी कोंकणींतय आसा. हांव 2 भाशा जाणा कोंकणी भायर, मराठी आनी गुजराती. कोल्हापूर, सातारा, सांगली हांगासरली मराठी एके तरेची, पुणा, नगर, मुंबय एके तरेची, औरंगाबादची एके तरेची, आनी विदर्भांतली एके तरेची. 4-5 तरेच्यो डायवर्सिटी आशिल्ली ही भाशा. साहित्यांत एक, लिपी एक. म्हणून कोल्हापूरचो मनीस विदर्भांत वाचूंक शकता. गुजरातींतली, अहमदाबाद, वडोदराची एक, सौराष्ट्रांतली दुसरी, कच्छांतली तिसरी. साहित्यांत एक, लिपी एक, भाशा एक अशें. कोंकणींत मात तशें ना. कोंकणींत 3-4 लिपयो आनी 3-4 जगां, 3-4 आयडेंटिटीज डिफरंट तरेचे. अवतार बाब बसला हांगा एरीक, ताका खबर आसा संगितांत 7 सूर आसात. ते 7 सुराचो सुरवेळ जर आसत तर संगीत जाता. तातूंतलो एकच सूर जर भायर सरलो आनी तो आपणाक वेगळो काडपाक लागलो जाल्यार तो संगीत बेसूर जाता, डिसॉर्डंट जाता. आमगेली आयडेंटिटी कोंकणी आमकां दुसरे तरेन करून घेवपाची ना. म्हाका ह्या विशयी कोंकणी परिशद जी जाल्या ताजे कडेन एक कार्यक्रम आसचो. सगळ्या लोकांक आमी इतले वर्सां पासून सगळ्यांक एकठांय हाडपाचें करतात. कोंकणीची प्रेस केली म्हणून उपकार पडना. आमचे दिगंबर बाबान सांगलें ह्या मुखार भारत रत्न आनी नोबल प्रायज कोंकणी धाडची. हें काम म्हजे कडल्यान जावपाचें ना. ज्ञानपीठ हाडलें तितलें पुरो. ह्या कोणाक तरी मंगळूरकारान आनी मंगळूरकारांनी धाडचें इतलें हांव मागतां. आनी ह्या सत्कारा बद्दल तुमचे सगळ्यांचो उपकार मागता. देव बरें करूं रवींद्र बाब, तुमच्या मोलादीक उतरांक आनी मार्गदर्शनाक. आतां हांवें उडोव सांगलें म्हणजे आमगेले कुळार दाखोवन येतना मुख्यमंत्रीन 10 लाख रुपये हांगा हाडलेले आसा. ते आमगेल्या चेअरमॅन एमिरेटस श्री देशवर मामाना स्विकार आमगेल्या तर्फेच्यान स्विकार करता म्हणून हांव मागून येता. देव बरें करूं. पी दयानंद पै आनी पी सतीश पै विश्व कोंकणी केंद्रान आपली एक वेबसायट सुरू करची येवजिला. ही वेबसायट श्रीकांत चणे हांणी तयार केला. तांचे कडेन हांव मागतां की तांणी माचेर येवचें आनी आमचे खाशेले पावणे बाब लुईजीन फालोरा हांचे लागीं मागतां की ताणें ही वेबसायट प्रारंभ करची.
ही वेबसायट जावन आसा www.vishwakonkani.org. ह्या वेबसायटीचो लॉन्च आमकां ह्या टीव्ही स्क्रीनार दिसता आसा. देव बरें करूं बाब लुइजिन फालेरो आनी श्रीकांत शेणय. ख्यात तरंग पत्रिकेचे संपादकी मणिपाल पै कुटुंबाचे सदस्य श्रीमती संध्या पै हांणी कॉफी टेबल बुक मान्य आरवी देशपांडे बाम हांक दिवन उक्तावण करता ती. महाकवी गोविंद पै कोंकणी अनुदित कृतीचे उक्तावण करूंक डॉक्टर श्रीमती सुनीतीबाई कोच्ची हांणी गोवा मुख्यमंत्री श्री दिगंबर कामत माम हांक दिता ती आनी उक्तावण कोरका म्हणून निमगून घेता. देव बरें करूं. गोंय कोंकणी अकादमीन विश्व कोंकणी केंद्रांत हांगा पुस्तकांचें कावंटर उगडिल्लें आसा. हाजें श्रेय हांव गोंय सरकाराचे भाशा संचालक बाब मिलिंद पॅरीस हांकां दितां. कोंकणी भास आनी संस्कृती प्रतिश्ठानाचे वतीन हांव बाब लुइजिन फालेरोक आनीक फावटी विनंती करतां की तांणी मिलिंद बाबाक एक ल्हानशी भेट दिवन तांकां मान दिवचो. तशेंच हांव आमच्या खाशेले पावणे लुइजिन फालेरो लागीं मागतां की तांणी 2 शब्द उलोवन सगळ्यांक संदेश दिवचो. आजच्या या सोबीत आणि सुंदर कार्यक्रमाचे मुखेल सोयरे गोंयचे मुखेलमंत्री श्री दिगंबर कामत तांची गोरकान